पार्ट आसतलो तो युनायटेड ऑपोजिशनाचो पार्ट आमचो एमएलए नासतलो हे आमी डिसिजन घेतलेले आसा इंटरनली. हे तुमकां सांगता ह्या असेंब्ली युनायटेड ऑपोजिशनाचो पार्ट आमचो एमएलए नासतलो. रिजन सिंपल आसा, जेन्ना आमी झोपडपट्टेचेर विशय काढलो तेन्ना आमकां ऑपोजिशनाचो सपोर्ट मेळोंक ना. जेन्ना ह्या बस्तेंचेर जेन्ना विशय जालो तेन्ना तेंचो सपोर्ट आमकां मेळोंक ना. जेन्ना ड्युअल वोटिंगेचेर विशय जालो तेन्ना आमकां सपोर्ट मेळोंक ना. जेन्ना पोगो बिलाचेर डिस्कशन जालें तेन्ना आमकां म्हणजे अनऑफिशियल डिस्कशन जालें तेन्ना आमकां सपोर्ट मेळोंक ना. लँड कन्वर्जन एंड प्रोटेक्शन बील जेन्ना घातलें आमी तेन्ना आमकां सपोर्ट मेळोंक ना. जर आमच्या आमदाराक गोंय वाचोवपाचे जे मेन 3 मुद्दे आसा तेजेर जर आमकां सपोर्ट मेळना जाल्यार आमी तांकां कित्याक सपोर्ट करपाचो? दाखोवपाक हो सपोर्ट आमकां गरज ना. आनी आतां जर तुमी पळयताय नाटक एक्सपोज जायत आसा, हे दाखोवपाची जी नाटकां जी आसा पळय फ्लोर मॅनेजमेंट आहा ते आमकां करपाचें ना. आमी युनायटेड ऑपोजिशनाचे पार्ट ना. आमी हे आमच्या कोर मिटिंगेक डिसायड जाल्लेले आसा आनी आमदारूय ते आपल्या प्रेस कॉन्फरन्सान डिक्लेअर करतलो.